Incident que start. एलिझाबाचा प्रेस कॉन्फरन्साचा तेका स्वागत. आज एक AICC ऑर्डर आयल्ली आसा, तितूंतल्यान अलेक्स बाब सिक्वेर जो एक आमच्या कॅडरांतल्यान ग्रो जालो रायट फ्रॉम यूथ काँग्रेस, आनी तेज्या अंडर तो जेन्ना स्टेटीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो तेन्ना हांव तेजो एक फातोडाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून तेज्या अंडर काम करपाची संदी त्या टायमार म्हाका मेळिल्ली. आयज परत एकदां तेजे बरोबर खानो लावन काम करपाची संदी आमच्या राष्ट्रीय नेतृत्वान दिल्ली आसा. तेका आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून अपॉइंट केल्लो आसा, आनी तेजो सगळो अनुभव, इतलो वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम केल्लो अनुभव तेजो पक्षाक नक्कीच खूब फायदो जातलो. आनी ज्या टायमार आमी इलेक्शनाक वयता त्या हेजेर अलेक्स बाब आमी सगळे एक टीम जावन काम करतले. त्याच बरोबर आयज खूब वेगळे वेगळे कमिटी, तेजे चेअरमॅन, को चेअरमॅन आनी सगळे आमचे सिनियर लिडर्स, तेजे कडेन सगळ्यांकडे एक रिच एक्सपिरियन्स आसा, तेजे कडेन वास्ट एक्सपिरियन्स आसा, आनी सगळ्यांचो सगळे लिडर्स आसा तेंचो सगळ्यांचो अनुभव घेवन ह्या इलेक्शनाक आनी गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीक तेजो खूब फायदो जातलो. सो ह्या वेळार गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी अलेक्स बाबाक कॉंग्रॅच्युलेट करतात आनी तेजें अभिनंदन करता आसतना आमी अपेक्षा करतात की अलेक्स बाबा बरोबर काम करता आसतना गोंयांत एक वेगळें नेतृत्व मेळटलें, एक वेगळें डायरेक्शन मेळटलें, आनी ह्या फावटी एक सरकार स्थापन करपाक एक बरी संदी मेळटली. PCC President, Girish Chodankar, PCC Office Bearers, members of media. I think with due respect, there's only one lady here, so I would like to thank Madam Sonia Gandhi, Bab Rahul Gandhi, Bab Chidambaram, Bab Dinesh Gundu Rao, other leaders of the Congress Party, for having reposed this, I will say, faith in me and giving me this responsibility. I would also like to thank our GPCC President for this warm welcome and assure him that my role here is to cooperate with him and work as one team. At the end of the day, our goal is to ensure that in 2022, we bring a Congress government to rule the state of Goa. I am confident that if we all gather together, which I am sure will happen, we will be able to form this government. We have got senior leaders in our midst who have got vast experience, be it Mr. Luisin Falero, Mr. Pratap Singh Rane, Mr. Sardinia, besides others like Mr. Reginald, Mr. Ravi Naik, and all together, unitedly, along with our workers, we will strive and achieve our goal. We also believe that we require cooperation from you all, and seeing all of you all here, I'm sure we could count on you all. And together, let us march forward. Once again, thank you, sir, for this welcome, and thank you all for coming. Thank you, Alex Bab, and तेका सगळे बेस्ट विशीस दिता आसतनाच ह्या संदेचो फायदो घेवन जे गेले कितले दीस जवळजवळ 6-7 महिने म्हाका दिसता खुबश्या प्रेस कॉन्फरन्सांक होच एक इश्यू येतालो लिडरशिपीचो, आनी तो सगळे कॅडर सगळ्यांकूच एक वेगळे कन्फ्युजनान उरताले. सो ह्या वेळार हांव आमच्या काँग्रेस प्रेसिडेंट श्रीमती सोनिया गांधीचे धन्यवाद दिता, कारण म्हाजेर परत एकदा ट्रस्ट रिपोज करून
म्हाका परत प्रेसिडेंट म्हणून काम करपाची संधी आमच्या काँग्रेस पार्टीच्या अध्यक्षान केल्ली आसा. तशेंच आमचे आदले अध्यक्ष राहुल गांधी हाचे सपोर्ट, गायडन्स आनी एडवायस जो टायम टू टायम मेळटा आनी परत एकदा म्हाका कंटिन्यू करपाची संधी दिल्ली बद्दल आनीक गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आनी स्ट्रेंथन करपाक गोंयांत ताचे धन्यवाद दिता. त्याच बरोबर पी चिदंबरम आमचे एसीसीचे सिनियर ऑब्झर्वर, आमचे जनरल सेक्रेटरी वेणुगोपालजी, एआयसीसी इंचार्ज दिनेश गुंडूरावजी हांचे सगळ्यांचे सपोर्ट आनी कॉपरेशन, त्याच बरोबर आमचे तिनूय ऑब्झर्वर आनी जेणी मेंबरशीप लॉन्च केल्ली आसा तेजोय प्रोग्रेस जाता तांचेय धन्यवाद दिता. तशेंच आमचे वेगवेगळे चेअरपर्सन्स आनी को चेअरपर्सन्स जे अनाउन्स जाल्ले आसात हांच्या सगळ्याच्या मार्गदर्शनान आमी मुखाल्ली असेंब्ली इलेक्शन युनायटेडली काम करतले, एक जावन सगळे काम करतले, एक काँग्रेसची टीम म्हणून काम करतले. कारण गोंयचे सगळे लोकांक दिसता की ह्या फावटी काँग्रेस पक्ष सरकार स्थापना करपाक जाय. त्याच बरोबर आमचे सगळे काँग्रेसचे ऑफिस बेरर्स, फंक्शनरीज, ब्लॉक्स, ते सगळे लेवलाचेर वर्कर्स पार्टीचे आसा तांकांय सगळ्यांक धन्यवाद दिता. कारण त्यांनी कंटिन्युअसली सपोर्ट दिलो सगळे वेगळे एक्टिविटीज जेन्ना म्हाजे रेजिग्नेशनाचो तेजे नंतर सुद्दां आनी पार्टीचे सगळे प्रोग्राम एक्टिविटीज कंटिन्यू दिवपाक सगळ्यांचो सपोर्ट मार्गदर्शन जालें. लोकांचोय आमकां सपोर्ट मेळून लोकांक वेगळे खेरीजचें देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच अपेक्षा धरता ज्यो सगळे जे आमचे फंक्शनरीज, ऑफिस बेरर सगळ्यांनी आमी एक जावया. आमचे भितर डिफरन्सीस कितें आसपाक शकता पूण त्या डिफरन्सीस आमकां बीजेपी अगेन्स्ट फायट करता आसतना, ह्या सरकारा विरुद्ध फायट करता आसतना आमी सगळे एक जावन एक टीम म्हणून फायट करूया. जे कोण अजुनूय कुशीक आसा तांकां सगळ्यां कडेन मागता आमी सगळे एक जावन आमी ह्या सरकारा विरुद्ध फायट करूया आनी 2022 लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे आमी काँग्रेस सरकार परत एकदा गोंय राज्यांत स्थापन करूया. थँक्यू. ओवर टू ते ऑर्डर एक येयल्ली की सगळे ब्लॉक्स डिझॉल्व जावचे सद्याक एक ऑर्डर येयल्ली आसा, ब्लॉक आनी डिस्ट्रिक्ट कमिटी डिझॉल्व जाल्ली आसा. तेजे नंतर आमी 5-5 बॅचांचे अशें करून 5-5 ब्लॉक्स आमी अनाउन्स करतले बेस्ड ऑन द परफॉर्मन्स कोण कितें आसता त्या कामा खातीर आमचे तिनूय ऑब्झर्वर मतदारसंघांनी विजीट करतले. 3-4-5 तारखेक आमचो चिदंबरमजी गोंयांत येतलो आनी तोय थोडे ब्लॉकांनी विजीट करतलो. कदाचित वेगळे ग्रुप करून आमी 3 दिसां भितर खुबशे ब्लॉक विजीट करपाक शकता हाची आमी शक्यताय पळयता. सो हे सगळे ब्लॉक्स आसात 1 म्हयन्या भितर रिकॉन्स्टिट्यूट करपाची जबाबदारी आमचेर दिल्ली आसा. पूण ती जबाबदारी आमी तेजे पयलींच करतले कारण सगळ्यांची क्लॅरिटी थोडी आसा. थंय खंय डिफरन्सीस कितें आसा थंय एक कन्सेसस करून एक बरो ब्लॉक, एक फंक्शनल ब्लॉक आमी कॉन्स्टिट्यूट करतले आनी ब्लॉक प्रेसिडेंट जेन्ना परत रिकॉन्स्टिट्यूट जातलो तेजेर एक जबाबदारी आसतली इमिजिएटली की ताणें प्रत्येक मतदारसंघात कमीत कमी 200 एक्टिव्ह मेंबर्स डेटा कार्ड तयार करचे. ज्या कारणान आमकां दिसतलें ह्या ब्लॉकांक आमचे हे 180 काँग्रेसचे ब्लॉकाचे वर्कर्स, ह्या ब्लॉकांक आमचे 250 काँग्रेसचे वर्कर्स. सो ते आयडेंटिफाय जाल्ले कारणान एक त्या ब्लॉकाक फंक्शनिंग करपाक बरें पडटलें, बूथ लेवल काम करपाक बरें पडटलें आनी इलेक्शनाची तयारीक सज्ज जावपाक एक वेगळें मार्ग. सो ही सगळी पी चिदंबरमची आयडिया आसा आनी म्हाका दिसता त्या आयडिया घेवन गेले जाल्यार आमकां सगळे ब्लॉकांत तेजो फायदो. One question to you, sir. Since you have taken in charge, what will be your priorities, immediate actions? And secondly, there was an issue in New Way constituency regarding the cooperative credit society. What exactly will you say on this? See, my first important mission would be to assure people of all communities that we are here to represent them. We are here to voice their grievances, to voice their demands. We are here to secure any sense of insecurity that they could be feeling. That we will stand by the people through thick and thin. This is one issue. Coming down specific to your credit societies,
with permission of the chair, though and incidentally I have discussed with them earlier. When our government comes to power, I will ensure that the government clears or walks the extra mile with them and ensure that we refund in whatever way the principal amount deposited in these cooperative societies. I am repeating, the principal amount deposited in these cooperative societies. That would be one commitment which I will stand by. For the simple reason that I believe the losers in all this is the common man. And we are here to serve everybody, including the common man. गिरीश बाब, कोऑर्डिनेशन कमिटीचो पयली खलक अध्यक्ष आशिल्ले, सो आतां न्यू जाले, दोनूच मेंबर आनी ते काय ऍड जातली परत, कारण ऑफिशियलिटी रिजॉल्व करून आशिल्ले, तेचे काय येवन आशिल्ले म्हणून, आनी मेंबर ऍड जातले काय दोगूच? कोऑर्डिनेशन कमिटीचो जे चेअरमॅन रमाकांत खलप आणि को चेअरमॅन अलेक्स रेजिनाल्ड आशिल्लो, that was for the membership. It was a very specific purpose that committee was constituted. Now this committee that is constituted is completely election related. So that has a different role and this committee has a different role. This coordination committee has a role of coordinating के इलेक्शनाक वेगवेगळे कोण सोशल मीडियाचेर काम करता, कोण कॅम्पेनाचेर काम करता, कोण कॅन्डिडेट सिलेक्शन फर्स्टाचेर काम करता, कोण होर्डिंगाचेर काम करता, सो कोण बूथ लेवलाचेर काम करता. सो हे सगळें काम आसा ते कोऑर्डिनेट जावपाक जाय आनी तेजो फोकस जो आसा तो आमकां लोकांच्या मागण्या प्रमाणे काँग्रेसीक 2022 सत्तेर येवपाचो. दोनूय आसतल्यो. जे काम आसा मेंबरशीप आनी हे ती कंटिन्यू उरतली. ही आसा ती इलेक्शन रिलेटेड कोऑर्डिनेशन. थँक्यू सो मच अँड ओवर टू बाब एल्विस आणि बाब तुलियो अँड नारायण रेडकर. Once again, welcome to this once again welcome to this press briefing as a continuation from where our president welcomed our working president. In my opening remarks, before to begin, I don't need to introduce. We have Mr. Elvis Gomes, who is now the recently appointed co-chairman of the Manifesto Committee, and we have Mr. Narayan Redkar, who is the secretary of our PCC. Today, the Honorable Congress President Srimati Sonia Gandhi has approved the proposal for the continuance of Mr. Girish Chodankar as the President of the Goa Pradesh Congress Committee and Shri Digambar Kamath as the leader of the CLP. We thank Srimati Sonia Gandhi ji, Shri Gundu Rao ji and all Congress leaders and workers, and we pledge that all congressmen, all Congress workers ensuing election. We also warmly welcome the appointment of Mr. Alesh Sikera as the working president of the Goa Pradesh Congress Committee, and we sincerely feel that this will create a right balance between the youth and experience, and President Girish will have the strength and working alongside
a seasoned campaigner like Mr. Alesh Tikere. The composition of all the committees constituted, keeping in mind the assembly elections of 2022, reflect the AICC's wisdom of letting political maturity guide the young and dynamic new Congress to a landslide victory in the assembly elections of 2022. The appointments also underline the statements of the AICC election observer in charge, Shri P. Chidambaram ji, that the Congress has the mandate of contesting all the 40 constituencies, and we will take all the necessary steps to secure an absolute majority in the coming elections. The latest appointments is another step in living up our promise to the people that we are creating more space and opportunities for the new and the younger generation and the contestants on the Congress platform as desired by the Goan electorate, and the party will harness all these resources in a very mature and proper manner. With these few remarks, I once again warmly welcome the continuation of our sitting President Girish Bab. Welcome Alesh Bab to the GPCC. He is of course a seasoned campaigner, and as Girish Bab has just said, he has worked as a grassroots Congress worker and will lend a lot of maturity, experience and expertise to the committee. With these few words, I hand over the proceedings to my friend and colleague Elvis to continue with today's press briefing. Thank you. सगळ्यांक नमस्कार. एक गोंयच्या लोकां मुखार एक असो गंभीर विशय आसा आतां सद्याक, आनी तो म्हणल्यार गोंयच्या लोकांचे भलायकेचो. सगळ्यांक खबर आहा की कांय दीस फाटीं, कांय म्हयने फाटीं कशे सेकंड वेवान चड करून आमचे कितलेशे गोंयकार लोक आमकां आज ना जाले, आनी कितलें दूख तांचे फॅमिलीकूच न्हय, सगळ्या गोंयभर पसरलें. कित्याक सरकार जाची ड्युटी आसा, हे आमची भलायकी सांबाळपाचें काम जें आसा तें करूंक शक्य जालें ना. इतलें सुद्दां ताणें पार्लमेंटान क्वेश्चन आन्सर करता आसतना सांगलें की ऑक्सिजन कमी पडून कोणूच मरोंक ना म्हणून. म्हणजे जखमेर जखम जाल्ली आसा ताचेर मीठ लायल्या सारकें हें काम सरकार करता. आतां मजगतीन कितें जालां, बातमी जी येता ताचेर डॉक्टर जे आसा, गोंयचे डॉक्टर्स आनी मेंबर्स ऑफ इंडियन मेडिकल एसोसिएशन. आतां डॉक्टर्स कितले म्हत्वाचे आतांच्या काळांत तरी, जेन्ना थर्ड वेव येता म्हणटा आनी आमी केअरफूल आसपाक जाय, त्या वेळार डॉक्टरांक दुखोवपाचें काम सरकार करता. इन अदर वर्ड, सरकाराचो कांय कंट्रोल उरोंक ना, लॉ अँड ऑर्डराचेर कंट्रोल उरोंक ना. हितूंतल्यान सुद्दां सिद्ध जाता. एक सादो विशय, सामको सादो विशय म्हणल्यार कोणे तरी डॉक्टराचेर असॉल्ट केलो असो एलेजमेंट आसा. हांव कांयच म्हणिना, कोणे तरी एलेज केले खंयच्या डॉक्टरान की आपल्याचेर असॉल्ट जालो. कॉमन मॅनाचेरूय असॉल्ट जालो जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर सांबाळपा खातीर कायदो कितें म्हणटा की पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेन दिवपाक जाय. हातूंत दोन एस्पेक्ट आसा. हांगा जो असॉल्ट जाल्लो आसा तो रेग्युलर कायद्यान, इंडियन पेनल कोड जो आसा तातूंतल्यान ताचेर एक्शन जावपाक जाय. प्लस जेन्ना डॉक्टरांचेर, जे मेडिकल प्रोफेशनल आसा, जे भलायकी सांबाळपाचें काम करता, तांचे खातीर एक मेडिकेअर ऍक्ट 2013 म्हणून आसा. व्हडलें नांव आसा ताका, पूण इन शॉर्ट मेडिकेअर ऍक्ट 2013 ह्या कायद्यान तांकां प्रोटेक्शन दिल्लें आसा, प्रोटेक्शन एगेन्स्ट व्हायलन्स ऑन मेडिकल प्रोफेशनल्स. होय कायदो थंय एप्लिकेबल जाता आसतना सुद्दां आज जो कोण जाचेर कंप्लेन केल्ली आसा ताचेर कांय एक्शन जायना असो डॉक्टरांचो
डॉक्टरांचो एक उलो सगळे कडेन आमकां आयकुपाक मेळटा की एक्शन जायना आनी जेन्ना डॉक्टर सारखे हे संस्थेचे लोक जे आसात तांचे कंप्लेनाचेर जर एक्शन जायना जाल्यार कॉमन मॅन गेल्यार कितें जातलें. दुसरो विशय हेल्थ संबंदीत आमी पयरूच हांवें एक उल्लेख केल्लो हांगा की सबऑर्डिनेट सर्विसीस ज्यो आसा गोवा गव्हर्मेंटाच्यो ग्रुप सी ग्रुप डी तातूंत कसो ताणें स्कॅम केल्लो आसा तो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक न्हिदोवन हे आतां डायरेक्ट डिपार्टमेंट रिक्रुटमेंट करता हें हांवें सांगलें कित्याक तांकां फिक्सिंग करपाक जाय सगळे जॉब्स. इतले सर्विसीस ज्यो आसा गव्हर्मेंटाच्यो तातूंत सुद्दां पडपाक लागले. गोवा मेडिकल कॉलेजीचो डीन हाजे सिलेक्शन गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन करता हाजे रेकमेंडेशन सरकाराक वयता हो प्रोसिजर. हायर सर्विसीस ज्यो आसा ताचे सिलेक्शन गोवा पब्लीक गव्हर्मेंटाक गेल्या उपरांत गव्हर्मेंटाचे डिसिजन घेता आनी अपॉइंटमेंट करता. आतां हातूंत कितें जालां हेल्थ मिनिस्टराक तो एक कोण तरी सिनियर मोस्ट डॉक्टर जो डीन जावपाक जाय एज पर द रेकमेंडेशन ऑफ द गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन ताका तो लायक जायना ताका आवडना म्हणून तो पब्लिकेन सांगता पडोंक ना इतलेच पडला तुमचो सरकार सारको चलना. जर खंयचेय खातें सारकें काम करिना कोण एक्शन घेतलो. तुमचें काम न्हू तें एक्शन घेवपाचें. तुमी आतां पब्लिकली जे हे सगळे डॉक्टरांक डिमोरलायज करून उडयता चड करून गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या डॉक्टरांक तुमी आतां डिमोरलायज करपाचें जें काम चल्लां ताचो परिणाम की इन्स्टिट्यूशन्स जी आसा आमची हातूंत दोन इन्स्टिट्यूशनां इन्वॉल्ड आसा. हांवें सांगलां त्या प्रकरणान एक पुलीस इन्स्टिट्यूशन आनी एक मेडिकल कॉलेज किंवा मेडिकल इन्स्टिट्यूशन हांकां दोगांयकय ऑटोनॉमी मेळची ग्रेटर ऑटोनॉमी मेळची. ताणें आपापली फंक्शन इंडिपेंडंटली आपली करची हो म्हाका दिसता काँग्रेसाचो प्रयत्न आसतलो. हांव हें घालतलो. आज इट इज टू प्रेमॅच्युअर टू से की हांव करतलो म्हणून बिकॉज हे डिस्कशनाक वतले बट दीस इज द नीड ऑफ द आवर. देर शूड बी ग्रेटर ऑटोनॉमी टू दीज इन्स्टिट्यूशन्स नाजाल्यार हें सगळें पाड पडटलें आनी गोंयच्या लोकांच्या विशय हांव सोंपयता. कितें आसल्यार तुमी विचारूंक शकता. Is the GPSC तुमी विचारा बाबा. is the GPSC recommendation is binding on the government? हांव तेंच म्हणटा शेवटी कितें आसा अपॉइंटमेंट करता गव्हर्मेंट रेकमेंडेशन इफेक्ट ऑन द हेल्थ ऑफ द पीपल. कशें म्हणून हे डॉक्टर काम करतले जाका दिसता की आय शूड हॅव बीन देर असो क्वेश्चन काडलो विदाउट जस्टिफिकेशन तो कसो म्हणून हँडल करतलो मेडिकल प्रोफेशन ताचें. आनी दिस इज जस्ट द टीप ऑफ द आयसबर्ग. हांगा कितें जालां डावन द रँक्स सगळे डॉक्टर सारके निराश जाल्ले आसा कित्याक तांचे वर्किंग कंडिशन इज नॉट प्रॉपर. आनी आतां पळय जे हेल्थ मिनिस्टरान उल्लेख केला पब्लिकली पयलीं हांवें सांगलें आसा महाराष्ट्र पब्लीक सर्वीस कमिशनाचो तेन्नाचो अध्यक्ष ही हॅड टू फेस जेल आनीक लोक हाजेर वॉच दवरीत आसा. विचार केंद्र बाब तूं इतलो सरप्रायज जावन कित्याक रावता जालें.